हाय हॅलो वीक्षकांनो नमस्कार डोनाल्ड पिराराचे वंदन नामान तुका कोंकणी सदाका हे आमचे बुडकुलो मिडिया यूट्यूब चॅनलाचे नवे कार्यक्रम एक पॉझिटिव्ह वाईब क्रिएट करच्याक सकारात्मक संगती तुमच्या मुखार दवरच्याक हे म्हणजे एक ल्हानशें प्रयत्न आमच्या समुदायांत कॅनरा कोंकणी कॅथोलिक समुदायांत साधन केल्ले मस्त जाण आसात तातूंत प्रत्येक जावन बरोवपी आनी संगीतकार नाटकिस्त त्या विशयांत आमी सडावत आयकून जाणाव शिवाय हेर संगतींनी मस्त वावर केल्लो देणगी दिल्ले साधन केल्ले महान मनीस शंभरांनी आसात तांचे पैकी कोणाची माहेत म्हळ्यार मस्त आदी वावर केल्ले आदल्या शतमानांत ताच्या पयल्याच्या शतमानांत काम केल्ले साधक महान मनीस जायते आसात तांचे विशीं विवार आपणावन तो तुमचे मुखार तांची वळख आनी तांच्या वावराचेर झळक घालचे प्रयत्न म्हणजे वीक्षकांनो ह्या शिंकळेंत पयले कार्यक्रम आमी विजेपी सल्डानाचेर आसा केला विजेपी सल्डाना विशीं उलोवंक गेल्यार एक न्ही 10 न्ही 100 कार्यक्रमां करियेत म्हाका म्हणजे लागीं तितली माहिती हांवें ताची आपणायल्या आयच्या कार्यक्रमांत एका निर्दिश्ट विशयाचेर हांव ताच्या विशीं उलयतां विजेपी सल्डाना ह्या वर्सा ताच्या जल्माचो शतमानोत्सव चलोन आसा तो आमी आचरण करून आसा हेय ताचो एक वांटो बीजेपीची म्हटव्यान एक वळख सांगचें जाल्यार विन्सेंट जॉन पीटर सल्डाना नांवार मेरामाजल म्हणजे उमजूर फिरगजेंत 1925 इसवेच्या जून 9 तारखेर तो जल्मलो मंगळुरांत सेंट अलोयसियस कॉलेजीचो विद्यार्थी जावन आसलो मुंबई वचून जायतो वावर ताणें केलो परत गांवाक पाटी आयलो आनी कोडयाळ बेंदुरांत तो निमाणे वस्तीकर नासलो 2000 इसवेच्या फेब्रुवारी 22 तारखेर तो अंतरलो विजेपी सल्डाना सडावत जावन तो एक कादंबरीकार चारित्रीक कादंबऱ्यांक नांव हाडलो म्हूण सर वळखतात तितलेंच न्ही तो एक अप्रतिम टॅलेंट जावन आसलो बरोवचें न्हय आसतना नाटक बरोवन दिग्दर्शनांनी दिल्यात प्लस अपुरबायचो संगीतकार पदां कंतरां ताणें रचल्यांत संगीत नोट्स अपुरबायन बरयतालो आनी बरें गायनय करतालो तो त्या शिवाय ताणें उत्तर प्रायर नॅचरोपॅथीन सनद आपणावन तो एक प्रॅक्टिसींग डॉक्टर जावन आसलो योगापटू जावन आसलो अशें ताची तालेंतां साबार आसलीं सगळें पत्रां सुरवात करून कोंकणींत आनी कन्नडांत एक पत्रिकोद्यमी तो जावन आसलो बीजेपी एक अपूर्व साहसी धैर्यादीक आनी एक विशेष तांकेवंत मनीस म्हणच्याक 2 दृश्टांत हांव दितां तुमी जाणात पयणारी पत्र मुंबईन सुरवात जाल्लें 1915 हें सुरवात केल्लें विजेपी सल्डानान मुंबईंत त्या वेळार ताका फकत 25 वर्सांची प्राय आनी ताच्या उपरांत पाटेगांवाक आयल्या उपरांत 1916 ताणें कन्नडा वाणी म्हणलें एक दिसाळें डेली कन्नडा डेली ताणें सुरवात केल्लें त्या पयलें मंगळुरांत आशिल्ल्या नवभारत डेलीन ताणें काम केलां आनी ताणें उपरांत स्वंत सुरू केल्लें त्या वेळार ताका फकत 35 वर्सां म्हणजे त्या ल्हान प्रायर 25 वर्सां प्रायर आनी 35 वर्सां प्रायर ताणें 2 पत्रां त्या काळार मुंबईंत आनी मंगळुरांत सुरवात करून चलयल्यांत म्हळ्यार तो एक वर्तो धैर्यादीक आनी तांकेवंत मनीस म्हणलें आमकां समजता मोगाच्यान विजेपीच्या समग्र साहित्या विशयांत आज हांव उलयना आज ताच्या चारित्रीक कादंबरींतल्या एका शिंकळे विशीं हांव म्हणजे थोडे विचार तुमचे मुखार आकर्शक गजाली तुमच्या मुखार सादर करता आमच्या समुदायाच्या म्हणजे आमच्या कॅनरा कॅथोलिकांच्या चारित्र्या विशीं ताणें अध्ययन करून 2 शिंकळ्यो कादंबरी बरयल्ल्यो चरित्र म्हटल्यार सांगची जाल्यार आमी कॅनरा कोंकणी कॅथोलिक म्हणून आसा जे आमी गोंयांत हांवन एक 485 वर्सांच्या इशिंत हांवन गोंयांत पुर्तुगेजांत हांवन तांणी कोंकण्यांक हिंदू भावंडांक कन्वर्ट केल्ल्या उपरांत उपजल्ली समुदाय कॅनरा कोंकणी कॅथोलिक जी थंयतान वेगवेगळ्या कारणांक तातूंत इंक्विजिसांव आशिल्लें झुजां आशिल्लीं पिडा आनी जायते कारणां आशिल्लीं पूण इंक्विजिसांव सुरवात जाल्लें प्रमुख कारण थंयतान हिंदू कोंकणी आनी क्रिस्तांव जाल्ले कोंकणी मनीस लोक हिंडांनी वेगवेगळ्या गांवांक पावले तशें कॅनराक येवन पावले तुमी जाणात कोच्ची पर्यंत आनी उत्तरांत गुजरातांत सयत कोंकणी लोक आसा देखूनच ह्या बेल्टाक कोंकण बेल्ट म्हणटात आनी कोंकण रेल्वे येवंक कारण कन्नडा प्रदेशी आसा कॅनरा म्हणटा हांव तशें तो लोक हांगासर येवन हांगा तांणी बारी अपुरबायन वस्ती केल्लें आनी तांकां तेन्ना केळदीच्या इकेरी रायांनी आनी राणयेन बरोसो स्वागत आनी प्रोत्साह दिल्लो तशें अपुरबायन आमची पुर्वज जीवन आसले हेणे
आणि त्या उपरांत 1784 सिजीच्या बुधवारा टिपून बंदड घालून हांगाच्या लोकांक पुरा आंबून व्हेल्लें आणि हांगासर क्रिस्तांव कोण आणि क्रिस्तांव लोक आणि क्रिस्तांव रुजवाती इगर्ज सकड एक सोडल्यार पुरा धरणी समाज जाल्ल्यो. बीजेपीन ह्या संगतीचेर अध्ययन केलें आणि ताणें तें कादंबरी मुखांत प्रस्तुत केलें. तातूंत दोन कितें म्हळ्यार ताणें पयलें केंद्र क्रिस्तांवांच्या बंदडे विशयान टिपूच्या बंदडे विशयान ताणें पयलें कादंबरी शिंकळ रचल्यो. 7 कादंबरी ताणें बरयल्यो. ताच्या उपरांत ताणें गोंयच्या इंक्विजिशना विशीं स्टडी केल्या उपरांत ती गजाल काण घेवन ताणें साईबाबा घोस शिंकळ सुरवात केल्ली. सकयल सांगच्या पयलें तुमकां एक हांव स्पश्ट करूंक आशेता, बीजेपीन बरयल्लें साहित्य म्हळ्यार क्रिएटीव रायटींग, फिक्शन म्हणटा आमी ताका. बीजेपीन चारित्रा बरयल्या म्हण थोडे घुसपडत आसात. ती घुसपड गरज ना, कित्याक म्हळ्यार बीजेपीन स्पश्ट जावन ताणें काल्पनीक कादंबरी बरयल्या. पूण चारित्रा तातूंत आसा की म्हळ्यार वय खंडीत आसा. चारित्रेक पाठतळ जावन ताणें ताच्यो काल्पनीक कृत्यो रचल्यात. म्हणजे चारित्राय आसा पूण ताका जाय जाल्ले परी दृश्यां, सन्निवेशां, पात्र, गणितां हें सगळें तें ताचें फ्रिडम. संवसारांत असले कॉन्सेप्ट सगळ्यांनी आसा. बीजेपीनी 60सांत हें सुरवात केल्लें. त्या वेळार आतांच्या उपरांत जायती असल्यो कृती आयल्यात. तुमकां दाखल्याक सांगचे जाल्यार टायटानीक सिनेमा तुमी पळयलां आसतलें. टायटानीक शिप बुडिल्ल्याचें गणीत दाखयता, पूण तें वास्तव चरित्रांत जाल्लें गणीत ताचें सांगता. तातूंत ताणें आतां आमी लेटेस्ट टायटानीक म्हळ्यार तातूंत जॅक आनी रोज म्हणून हिरो आनी हिरोईन आसात. तो पार्ट काल्पनीक. सृजनशील बरप म्हणटा आसतना ताका फ्रिडम आसता. ताका जाय जाल्ले परी ताका ट्विस्ट म्हणनात. ताची क्रिएटिविटी विलियम शेक्सपियरान बरयल्ल्या नाटकां पैकी आतां जुलियस सीझर तो मनीस चारित्रीक मनीस, पूण ताणें बरयल्लो नाटक तो तसो सेमी फिक्शन वास्तविकता काण घेवन ताचे वयर ताणें क्रिएट करचें. ताचें तें फ्रिडम आनी ताची तें काले लिटरी तांक. तशें मस्त सिनेमा आयल्यांत. बेनहर जावन दी, ग्लॅडिएटर जावन दी, रोमन एम्पायराचेर तसले मस्त फिल्मां आयल्यांत. रोमन एम्पायर बॅकग्रावंडान काण घेवन हांकां जाय जाल्ले पात्र, हिरो हिरोईन तशे प्रगटतात. तें सगळ्या संवसारांत कॉमन आसा. कन्नडांत दुर्गास्तमाना म्हणून एक कादंबरी आसा, ती बारी फामाद. तसले सगळ्या संवसारांत घडटा. कोंकणींत तें अपुर्बायन आनी ऑलमोस्ट एकल्यानंत म्हणयत. दुसरोय आसा एटिलो बनून देवाची खुशी चारित्रीक टिपूच्या बंदडीची बरयल्या, पूण ती कंटिन्यू जावना, एक मात्र पब्लीश जाल्ली. पूण बीजेपीन परिपूर्ण जावन ह्यो ताच्यो कृत्यो तांणी रचल्यात. सो हें डिफरन्स. लिटरेचर इज डिफरंट आनी हिस्ट्री इज डिफरंट. हिस्ट्रींत आमी लिटरेचर सोदूंक जायना तशें. ती एक गजाल स्पश्ट करता. आतां बीजेपीन आज हांव देवाचे कृपेन शिंकळेचेर उजवाड फांकयता. देवाचे कृपेन टिपूच्या बंदडेक पाठतळ जावन चल्ली एक बृहत कादंबरी आनी ताच्या उपरांत ओटूक 7 कादंबरी देवाचे कृपेन पयली. ताच्या उपरांत बेळतांगडीचो बल्तजार, मागीर सरदारांची सिनोल, ती कृती ताणें मागीर नाटक रुपांत प्रस्तुत केल्ली. इन्फेर्नाची दारां, सरदाराचें सन्निधान, बंदडींत बलिदान आनी निमाणी एकदम उंची मोगाची महिमा. आनी एक तर रचयल्ले नांवां सांगचें जाल्यार साईबाबा घोस पुर्वज प्रदेशांत वांजेलाच्या वाटेर जिवो वा मेल्लो आनी ह्या तरी मंगळापुरी, ती इंक्विजिशनाचेर. उपरांत ताणें प्रत्येक 2 कादंबरी रचल्यो, त्यो स्वतंत्र. सवो शृंगारन आनी एक बंदडेचें दायज. 14 कादंबरी वट्टूक लगभग 4000 पानां तितल्यो आसात. जस्ट एक इमॅजिन करा, 4000 पानां एक बरोवचें म्हळ्यार बरी अद्भुत तांक ती. आतां आमी देवाच्या कृपेन शिंकळेच्या काणयेक येचें तर देवाचे कृपेन तसो मुख्य पात्र आसा. तुमी जाणात सरदार सिंह. सरदार सिंह कोंकणींतलो महान धीर नायक, कथानायक, हिरो. ताका एक मुख्य अंश जावन ही कृती तो रचता. आनी सांगाता हिरोईन आसा आग्नेस कुंवरन म्हणून, मागीर विलन आसात, त्या विशयान मागीर सांगता. सो तशें ती काणी सुरवात जाता म्हळ्यार ह्या आग्नेस कुंवरनीच्या सभायक बोलवल्लो सरदार अंतोन म्हणलो तो विलन, सरदार सिंहाचो दुस्मान तो ताका म्हळ्यार ताच्या लागी टिपूच्या इशाऱ्या प्रमाणे ताचो बापूय तुंडराय जावन आसा बंटवाळांत. ताका आपणा संगी म्हळ्यार दुस्माना संगी वचन आसतना आपणा राज्य संगी रिसीव करच्या खातीर ताणें ते एक गेम खेळचो. खासदार जावन आयल्यार आपणाच्या सरदाराचे पतीण जाल्यार तसो बापूय आमच्या सांगाता रावतलो म्हणलें चिंता. चरित्रेचे न्ही, बीजेपीच्या कादंबरींतले. आतां तुमी कादंबरी म्हणून मात्र चिंतल्या जालें, वास्तविकाक वचनाकात. सरदारांतून तांचो फेल जाता. ताका तो विलन जाल्ल्यान आग्नेसाक पसंद जायना. तसो बापूय ताका तिरस्कार करता. आनी तशें ताच्या उपरांत तो दाव मांडटा सरदार सिंहाक.
तूं कर पळय, तूं बरें हुशार न्ही, तुका मेळटलें म्हणून म्हळ्यार ताका मेळो नजो म्हणलो तसो इरादो आसता. तशें तो सरदार सिंह थंय गेल्यार ताका हिकमत आनी लगाड काडून ताची आस्थानी भितर घालचो एक तसो इरादो आसता सरदार अंतोनीचो, तो विलन कॅरेक्टर. तशें ती काणी सुरवात जाता आनी ती ताणें बुकांत बरयलां देवाचे कृपेन मोगाची, साहसाची आनी ऐतिहासीक कादंबरी म्हणून ताणें बरयलां. म्हणटा आसतना तातूंत मोग आसा, साहस आसा आनी चरित्र तातूंत मदें मदें आसा. तशें ताच्या उपरांत तो थंय पावता तांच्या घरा, ताणें वेस लिपयचे पडटा. तशें ती काणी मुंदर सुन येता. तोपाशी म्हणले कॅरेक्टर 3 रचल्यात आनी ह्या 7 कादंबरीच्या शिंकळेंत 3 ते 1 जण तोपाशी येतात. तोपाशी म्हळ्यार जवळच्या काळाचे दुबाशी म्हणटा पळय, सेक्रेटरी आनी पोस्ट तांकां म्हणल्यार ते फिरंगी, तांकां जाणवाय आसता भाशेची बुदवंतकाय आनी कॉन्टॅक्ट्स पुरो आसतात. ग्रस्ता लागीं, राया लागीं आनी पुरा कार्यदर्शी तसले हुद्दे कॉन्टेंट आनी पुरा सांगाता पुरा करचे तसल्या जबाबदारी तांची आसता. देखून तांकां तांचो पुरा गुटकळीत आसता जाल्ल्यान ते दुस्माना संगी मेळोन घात करचें, द्रोह करचें तसलीं पुरा कामां करनासतात. तसलो एक दोतोर मरियाण म्हणून प्रवेश जाता, तो थंय तांच्या घरचो क्रियाल. तशें मागीर हेर पुरा मस्त गणितां आसात. टिपूक तो हाडटा, टिपूचे सरदार सिंहा संगी मुलाखत आसा आनी तातूंत अद्भुत साहसी कृत्यां आसात. ती हांव केदाळे सांगता, विजेपीच्यो कादंबरी आनी प्रत्येक जावन देवाचे कृपेन एक हॉलिवूड फिल्म काडूंक योग्य आसा म्हणून तितलें अद्भुत रोचक अपायकारी सन्निवेशां. आनी तशें ती कथा मुंदारसून येता. ताच्या उपरांत बेळतंगडीचो बाल्तजारांत बंटोळांत जावची साहसीक कृत्यां आसात, बरी अद्भुत साहसीक कृत्यां. तातूंय सरदार सिंह हिरोच तातूंत. ताच्या उपरांत सरदारांची सिनोल तुमकां सडाल जाणांक गोत आसतलें. तें नाटक जाल्ल्या उपरांत बारी फामाद जाल्लें. मस्त ताचें प्रदर्शन जाल्ल्यान तातूंत कोडयाळ न्हंयेंत, दर्यांत, शिप्पांनी आनी थंय हांगा गुड्यांत रातीक पंथ्यारांनी पुरा मस्त अद्भुत साहसीक कृत्यां, एकदम एडवेंचरस आनी एक्शन थ्रिलर गुडयो तो रचता. तशें ताच्या उपरांत इम्पेरनाची दारांत आनीकी साहसां आसात. उपरांत सरदाराचें सन्निधान तातूंत झूज आसा. टिपू सुलतानान कोडागुचेर झूज मांडचें, तेंची झुजाचीं दृश्यां आसात. आनी त्या वेळार सरदार सिंह ताका तसो क्लोज सांगाती जावन आसता, खासगी सरदार म्हणून. तशें झुजांत सरदार सिंह गायता, मागीर ताची चिकित्सा जाता. तशें मागीर मस्त थोडी एक अत्याद्भुत गणितां आनी काणी लांबून वाडोवन येता. ताच्या उपरांत ती एक काणी बंदडेंत बलिदान म्हणली वाचूंक मेळटना. ती काणीक पत्रार प्रकट जाल्ली म्हण आसा, पूण ताची फायलां मेळना जाल्ल्यान ती 6वी कादंबरी वाचूंक मेळना. तातूंत श्रीरंगपट्टणांतलीं दृश्यां पिंत्रायलां म्हणून स्वता विजेपी लिखता. आनी निमाणी आसा मोगाची महिमा. ती एक अद्भुत काणी. तातूंत एकदम सकडच्या की चड विरंकूळ दृश्यां आसात. सरदार सिंह आनी आग्नेस कुंवरन गोंयां भोंवतात. ते तसो इरादो कितें आसता म्हळ्यार हांगासर क्रिस्तांवांक दगदोणी मेळटा, क्रिस्तांवांक बचाविना. देखून गोंयांत गेल्यार पोर्चुगेजां संगी सल्लो करून या तांकां कन्विन्स करून हांगासर बंदड पाटी काडचे परी क्रिस्तांवांक मजत करच्या इराद्यान ताणें थंय वचें. पूण थंय कांय जाता म्हळ्यार कायली तान उज्याक पडले परी तांची परिस्थिती जाता. थंय एकदम भिरांकूळ परिस्थिती आसून पोर्चुगीजांचे आनी तवळचे पाद्री, गव्हर्नर जनरल, आर्चबिस्प आनी विलन थंय तशें मस्त भिरांकूळ घडयतात. आनी भारी एक काय म्हणटात वैभव वाचूंक एक व्हडलें फेस्त म्हणयात. तशी ती काणी आसा. तातूंत काणयेंत कितें जाता, कोणाक कितें जाता म्हणून हांव सांगना, कित्याक म्हळ्यार तुमी वाचता आसतना तुमकां तें सस्पेन्स उरोवचें म्हणल्या खातीर. आतां ह्या कृतयांनी विशेश कितें आसा म्हळ्यार चरित्रां सांगलां, चारित्रीक पाठतळ आसा, स्वता टिप्पू येता आनी हेर पात्र आसात, मस्त राय आनी पुरा येतात. मोग आसा, साहस आसा. पात्र ताचे काल्पनीक, थोडे वास्तवीक पात्र ताणें हाडल्यात क्रिस्तांवचे. मागीर अपायकारी सन्निवेशां तो क्रिएट करता. ताची विशेशता कितें म्हळ्यार सुरवेरेत इंट्रोडक्शन आनी पुरा कांय ना, सीदा डायरेक्ट एक्शनंत एकदम अपायकारी सन्निवेशां तो क्रिएट करता आनी तातूंत सरदार सिंह घालता. ताचे ताणें बैरांचें कशें, पर्याय सोदचें कशें म्हणलें एक अद्भुत एक जिनियस बरोवपी तो. तसलें ताचें क्रिएशन तें. आनी मुख्य जावन कितें म्हळ्यार ह्या विजेपीच्या कृतयांनी हातूंत जावन ती देवाचे साईबाबा गोस कृतयांनी जाल्यार क्रिस्तांवपण म्हळ्यार धार्मीक ओप खंडावटे आसा, तातूंत चडच आसा, हातूंय कांय उणी ना.
सो तो एक एकदम बावडते जावन आसलो विजेपी आनी प्रत्येकान मरी असो विशेष भक्त तो तेंच्या ह्या कृत्यांनी धाराळ उठोवन दिसता. आता पात्रा विशीं सांगचें जाल्यार विजेपीन ह्या शिंकड्यांत रचिल्लें पात्र सरदार सिंह मुख्य कथानायक प्रोटॅगॉनिस्ट आनी हिरोईन आसा ॲग्नेस कुंवरन. मागीर सेकंड हिरोईन आसा पूण एक्चुअली ती तिचो पात्र भयणीचो तो मोकरणारा न्ही. थोड्यांक तें इल्लें कन्फ्युजन आसा ताका कारणय आसा. तशें मागीर विलन पात्र केदाळी विलन स्ट्रॉंग आसलो इतलो हिरो पॉवरफूल जाता. तुमी बाहुबली सिनेमांत पळयलां आसतलें विलन आनी हिरो एकदम समासम आसतात म्हणजे तितले स्ट्रॉंग कॅरेक्टर्स ते. सो विजेपीन ते मेंटेन केलां. ताचे विलन भयंकर अद्भुत आसतात. विलन खंडाबाटे ताणें क्रिएट केल्यात. हातूंत सरदार अंतो न्हय आसतना ते एक जाण तपासी म्हळें दोतोर मरियाण आनी एकलो सरदारांची सिनोलांत येता ओबेरविल कार्डोज म्हणून. मागीर एकलो आसा निमाणो दालमेदाम नांव. आनी हेर पात्र आसात राफेल मिंगेल कामात दुमगापींत सरदार युसूफ म्हणलो आनी एकलो सरदार सरदार सिंहाचो आप्त मित्र. कॉमेडी पात्र आसा अंतुलो पडवळ. मागीर सेमी विलन आसात कुंजी कुट्टी. मागीर टिप्पू सुलतान येता ताची बेगम आसा तांचे पिक्चरायजेशन आसा. पाद्र्याप येतात खरे पाद्र्याप जोकीम मिरांदा मोंते मरियान स्थापन केल्लो. पाद्र सेरुला येता उमजूर विगार जावन आसलो तो. विटलासो कण्णानूर विटलासो राय निलेश्वरसो आनी कोडागुसो राय आनी राय कुंवर येतात. कण्णानूरची राणी येता बेगम जहानारा. अशें जायते पात्र आनी पुराक पात्र मस्त आसात. काही एक लागीं 485 पात्र सगळ्या ताच्या 2000 हे देवाच्या कृपेन शिंकळ लगभग 2000 पानां आसात. आनी हाची विशेशता सांगचें जाल्यार खडापान बरोवची शैली एकदम विशिश्ट एकदम प्रिसायज एकदम ॲप्ट. ताचें कशें म्हळ्यार लांब विवरण बरना डायरेक्ट एक्शन सुरूच तशें ताचे आनी एकदम खडाक बरप आनी वेरी शार्प. आनी गरजेचे कडेन रोमॅन्टीक बरयता तो. टफ कडाप आनी रोमॅन्टीक कडाप हांव एक लेखन बरयलें. सो दोनी संगती मेंटेन करता. काव्याळ पोएटीक जावन बरयता सकड आसा. संदर्भ गतीक ताचें विवरण लांब विवरण दिना प्रिसायस मोटव्यान बरयता पूण ताच्या एक शब्द सहित तिशेन करूंक जायना तितले परफेक्ट आसता ताचें. एक्युरेसी म्हणटा आमी एकदम एक्युरेट बरोवपी विजेपी सल्डाना. संभाशणांची एक विशेष कला म्हणटात क्लास विजेपीच्या कादंबरीनी. तो संभाशणा मुखांतर काणी मुंदरसून येता. संभाशण म्हळ्यार एका त्या संदर्भाक सीमीत जायना. त्या संभाशणा मुखांतरच कॅरेक्टरायजेशन म्हळ्यार पात्रांचें विवरण जावन दी घडीत जावन दी मुखार कितें करूंक आसा आनी सकड संगती पुरा तातूंत ताच्या संभाशणांनी मिसळून आसतात. आनी अर्द्याक अर्द म्हणयत संभाशणांतूच ताची काणी मुंदरसून येता. ती एक भारी एक अद्भुत कलाची कडापाची. कडाप विजेपीचें लिखणें नांव. ताका हेर लिखणें नांव आसलीं जुपेस आनी दुसरी बरा पूण कडाप नांव तो चड नांवाड देख. कडाप म्हळ्यार सान पेद्रू परीस ताच्या नांवान ती विजेपींत पिटर आसा पेद्रू आनी ताच्या हेर कृती आनी पिटर म्हणलो नायक आसा. सरदार सिंह पेद्रू प्रभू तांतूय आसा कडाप. सो तें तांचे पर्सनल एक हें आसा कनेक्शन आसा. एक डायलॉग हांव तुमकां सांगता. दोगां मदें दोगांचें संभाशण चलता तें इम्पेरनाच्या दारांत आसा. वेरोनिका कुवेल आनी ॲग्नेसा मदें. ते दाळा अशें म्हाका खबर मेळ्ळी आयकलां म्हणून आमी आतां उलयतना जनरली सांगता म्हाका ताणें सांगलें अशें आणे अशें सांगलें म्हणून. आतां कितें इम्पॉर्टंट खंयचें मॅटर जाता म्हणटा पळय तें हांगा तो एका वाक्यान सांगता पळय. तुवें जायतें आयकलां आसयत पूण निजायकी तुवें चिंतलां कितें म्हणलें सांग म्हणटा एकलें. म्हळ्यार कितें पळय आमकां काल इम्पॉर्टंट आमचे मनीस ते मुस्तायकता जावंक पुरो पूण तो कितें म्हज्या विशयांत आमच्या विशीं चिंता म्हणलें आमकां मॅटर जाता. ते एक भारी एक क्लास ताचें एक लायन. हांव एक दोन मात्र एग्जाम्पल सांगता. तशें ताच्या डायलॉगांनी थोडे एग्जाम्पल दिता हांव. सरदार सिंहाची वळख एकडे मस्त कडेन आसा पूण एका डायलॉगान दिवची वळख पळय. सुर्विल्या देवाच्या कृपेनंत आसा.
टिपूच्या राजांत सरदार सिंह आणि सरदार अंतोन म्हळ्यार वर्त्या दैराची दरबाराची आणि शिपाईगिऱ्याची नावां जावन आशिल्ली. तातूंय सरदार सिंह म्हळ्यार टिपू सरदाराचे की एक मेट वैरस म्हूण लोक चिंतालो. म्हळ्यार सरदार सिंह कितलो एक पॉवरफुल कॅरेक्टर म्हणून तो त्या कन्वर्सेशनान सांगता. मुंदारसून तो सांगता टिपूच्या मोगाचो संगाती तो जावन आसलो मात्र न्ही लढायाच्या विद्येंत म्हळ्यार वार लढाई तदाळची तलवार आणि हेर शिकाऱ्यांत मागीर गन बंदूक यूज करताले तवळ आणि कुस्त्यांत प्रथम जावन आसलो म्हणटा तो. म्हळ्यार सर विद्येनी तो एक डिस्टिंक्शन टॉप म्हणून. तशें मागीर तो ग्रेस्ती जावन आसलो म्हणून आसा. तशें ताची सरदार सिंहाची वळख सांगतना आनी एका डायलॉगांत एकलो उलयता पळय. वर्सान 30 मी कोल्यारी सरदार सिंह काजार जावंक नातलो. एक फावटी कोडयाळच्या आनी एक फावटी कल्याणपूरच्या मर्यादेच्या वडा कुटुंबांतल्यो सैरीको ताका लागल्यो म्हूण खबर जाल्ली तरी तो आजून आंकवार उरलो. देखूनच गेल्ले आयिल्ले कडेन दुवो आशिल्ल्या आवयांक काळजाची आशा व्हड आनी घरांनी सोबीत स्त्रियो आशिल्ल्या दादल्यांक तकलेची फोडाफोड तो जावन आसलो. आनी सरदार सिंह आग्नेसाक आग्नेस कशें ताका लेखता म्हणल्याची एक एग्जाम्पल दिता. हांच्या मध्ये संभाशण चलता आसतना ते सांगता म्हळ्यार ताच्या बापायक टिप्पू कठीण शिक्षा दिवचार आसता पूण सरदार सिंहान मदें पडोवन ताका काली तडीपार करची शिक्षा मात जाता म्हळ्यार जीव वांचून उरता आनी ताका कारण सरदार सिंह. ती गजाल वेरेनिका लागीं आग्नेस उलोवन आसतना इंपेरनाच्या दारांत येता तें तुळाळेन सांगता तडीपार न्ही राजद्रोहींचे फाशेचें मरण तो मरतो पूण देवाच्या अख्ख्या सृश्टेंत भोव विचित्र आनी श्रेष्ठ जावन आशिल्ल्या एका महान पुरुषाच्या मजती वरवीं मरण चुकोवन फकत तडीपार शिक्षेक तो बाध्य जालो म्हणून. म्हळ्यार ते देवाच्या कृपेन तेंचें गडीत ते हांगासर सांगता. म्हळ्यार पळय देवाच्या अख्ख्या सृश्टेंत भोव विचित्र आनी श्रेष्ठ जावन आशिल्ल्या एका महान पुरुषाच्या मजते वरवीं तसो बापूय वाचलो म्हणून. ते म्हळ्यार ताचें कॅरेक्टरायजेशन ताच्या संभाशणा मुखांतर बरें येणार पिंत्रा येता. आनी सरदार सिंह कसलो म्हळ्यार एक वाक्य आसा. नारलाचें ओळें नारळ वता तुमकां. नारलाचें ओळें खाली हातान तांतयाचे करला परी पिठो करचें त्राण ताचें म्हणटा तो. आनी ताच्या बोटांनी सरदार सिंहाच्या बोटांनी मिलावाच्या चिमट्या सारकी कटिंग प्लेयर म्हणटा म्हळ्यार तशें तितली एक सकत ताका आसली म्हणून ताचें एक पिक्चरायजेशन. आग्नेस कुंवरन ती पक्का हिरोईन म्हळ्यार एक्शन हिरोईन. ती ताका बापूय चेड्या बरीच रायकुंवरा पर्यंत ताका वाडोवन सर झुजाची विद्या घोड्या सावरी आनी पुरा शिकयता आनी तें एकदम साहसी कृत्यां आदारता आनी सरदार सिंहाक सांगात दिता. तशें हेर पात्री वेरोनिका कुवेल ती एका क्रिस्तांवपणाची एक माटतीर म्हणल्या परी आसा. तशें ताका ताचें जिवीत तशें आसा. आनी हेर जायते पात्र आसा ते तुमी कादंबरी वाचल्यार तुमकां ते कळटात. आनी हेर गजाल म्हळ्यार हांवें सांगलें तो ताची टफ संगती बरयतालो एकदम क्रिटिकल आनी कॉम्प्लेक्स म्हणटात एकदम कॉम्प्लेक्स संकीर्ण गजाली तो विणटा काणी आनी तांतलें तें त्या गोंदळांतलें त्या संकीर्णतेंतल्यान आमकां वाचतना वो भायर येता कशें पर्याय कशें जाता म्हणलें तें एक चिंतात आसा पळय ताका वाचप्याक धरून रावयता. ताचे कॅरेक्टर्स पुरा मॅस्कुलीन कॅरेक्टर म्हणटात विरावेशाचे. सो खंयच्या एका विकराक जाल्यार विजयपीच्यो कादंबरी वाचल्यार ह्यो पर्टिक्युलरली ताचे थंय धैर्य भरता. आनी सरदार सिंह एक हिरो जाल्यार तो हिरो म्हळ्यार आतांच्या सिनेमांनी ह्या कादंबरीनी येवचे बरी फॅन्टसी टायप आसा न्ही. कितले फावटी शूट केल्यार मरना या ताका गुळो लागना तशें न्ही. सरदार सिंह मनीस नितीचो मनीस प्रामाणीक मनीस वीर शूर तेंपर आसा. झुजू जाता लढाई जातात तलवारींची लढाई आनी भिरांकूळ लढाई इंपरनाच्या दारांत आसा. देवाच्या कृपेन क्लायमॅक्सांत तलवारीची लढाई गडाय पत्रांत तांच्या मदें सरदार सिंह आनी अंतोना मदें मुखामुखी लढायो जातात कुस्ती खेबरा. ते पुरा साहसी मनीस. पूण खंयसर जाल्यार तो अतिमानुश म्हणलें खंयसरी विजयपी पिंत्रायना. ताका मार जाता
तो गायता, तकली घेवन पडटा, ताची चिकित्सा जाता, शुश्रुशा करता आनी 2 फावटी ताका मारेकार ताच्या सन्निवेशा वेळार हें आग्नेस कुवर्नूच ताका उबो करता, हेल्प करता. तशें ताका हेय सरदाराच्या सन्निधानांत लढायेंत झुजांत कोडागूच्या विरोध एक झूज आसा टिपून सोलोवचें, थंयसो एकदम क्रिटिकल जाता ताचें कंडिशन. तशें ताच्या उपरांत ताका मारेकार पिडा येता गायन हें जाल्ल्यान आनी तो आतां तलवार आसल्यार बेश्टें कारण नासतना कोणाक शिक्षा दिनासलो, जाता तितलो तो मनशा म्हणून ताचें थंय क्रिस्तांवपण आनी हांवें सांगलें भावार्थ आसा हातूंत. आनी ताच्या पात्रा मुखान जाल्यार क्रिस्तांवपणाक म्हळ्यार श्रेश्ठ म्हणून आमी प्रामाणीक भोगसाणे ते पुरा वॅल्यूज वर्च्यूज म्हणटा ते पुरा बीजेपीन ताच्या पात्रा मुखांत दिल्या. ते ताका बेस्ट एग्जाम्पल सरदार सिंह. सो त्या विलानाक ते जाण तपास येतात आनी हेर सरदारांतून तो जावन मारूंक अपेक्षिना. त्या देवाच्या कृपेनाच्या क्लायमॅक्स वारांत लढायेंत तो ताचो एकच शेवट ताका सोलोवन ताका अरेस्ट करचें म्हळ्यार फर्माण आसता. तो द्रोह करून दवण आसता, पूण तो हाका मारी जेत्ता म्हणून अपेक्षिता विलान हिरोक. पूण हिरो नितीसो मनीस, कारण नासतना रगत व्हरोंक नजो म्हणलें एक ताचें एक तत्व आसता, तें तो फॉलो करता, निमाणे पर्यंत तो फॉलो करता. आनी थोडे विलान स्पेशली मोगाची महिमांत 2 जाण विलान आसात पळय म्हण सांगना, एकलो खतरनाक विलान आनी तांचे एक एंडींग आसा. त्या वेळार सरदार सिंह एकदम असायक स्थितींत आसता, एकदम असायक स्थितींत. ताका ते मोस करून मारून व्हरून बांदून घालतात ते कडेन चेरां आनी बांदून घालतात. त्या संदर्भात ते विलानांचे एंड जाता आनी ते सरदार सिंहांचे रोल तातूंत ना त्या विलानाचे. ते विलान खतरनाक विलान तांच्या स्वार्थाक, आबलेसाक, दुराशेंक तेच कशें बली जातात म्हणलें एक पिक्चरायजेशन आसा पळय. सत्य सांगता लोव हें उबें रावचें करता, आंग मिरमिरायता. जाले एक अद्भुत साहसिक कृत्य 100 आसा, हंड्रेड्स ऑफ सच सीन्स दृश्यां. मागीर तो नितीसो म्हणलें पळय तो हे मोगाच्या संगतींत आसा, कोणा लायक डायलॉग सांगना पूण तो सांगता एकडे ना, जें कितें तूं कुशेन दिनाय तें जबरदस्तीन घेवंक हांव कबूल ना. म्हळ्यार थंय पळय ताचें एक धोरण पळय, तें म्हाका योग्य आसलें म्हाका मेळ्ळें. हांव फोर्सान या बलात्कारान हांव खंयचेय म्हाका दी म्हूण सांगना, तें कालें जावंक करूं मोग या कितेंय. सो तो सांगता जबरदस्तीन हांव घेवंक आशेना, काण घेना, तुवें कुशेन दिल्यार मात्र ताका वॅल्यू म्हणून. तशें ते एक प्रामाणीकपणाचें एक वर्च्यू म्हणटा पळय, वॅल्यूज, तसले वॅल्यू तो हातूंत ताच्या कृत्यांनी दिता. हे एक थोडी झळक मात्र सांगूंक मस्त आसा. मस्त म्हळ्यार दुसऱ्या मुखल्या कार्यक्रमांनी हांव हेर गजाली सादर करतां. आनी हांवें सांगचें एक इम्पॉर्टंट काल आसा म्हळ्यार हांवें मस्तपटी बरयलां ह्यो बीजेपीच्यो ह्यो कृत्यो हॉलिवूड फिल्मां काडूंक फिट्ट आसात. कित्याक म्हळ्यार हाचे एक लायनी सिनेमांत काडूंक जाता. तांकां सर्तीक स्क्रिप्ट बरोवंक एक्स्ट्रा काम ना, अंतलेच डायलॉग अंतलेच सीन एज इट इज काडल्यार ते एक अद्भुत सिनेमा जाता. ती तांक बीजेपीच्या लिखणेची. आनी तातूंत घोड्या सवारी, तलवार, बंदूक आनी हेर पुरा विद्यो, झुजाची विद्या आनी मार्शल आर्ट्स, मागीर कुस्ती, तले पुरा घाला म्हणटात पट्टू म्हणटा पळय तें पुरा यूज करता तो. तशें आनी ह्यो काणयो बीजेपीन बरें बरोवन आनी त्यो कंटिन्यू करच्याक थोड्यांक ताणें थँक्यू म्हणलां. आनी म्हाका फादर मार्क वाडल्यार म्हाका मेळिल्लो, ताणें मस्त म्हज्या लागीं ताणें सांगलां. ती एक नांव तांचें नांव एक सांगून हांव आयचो एपिसोड संपयतां. बीजेपीन देवाच्या कृपेन बरयल्ली पैणारी खातीर, पैणारीन प्रकट जाता आसतना तें एक संचलन जाल्लें म्हणटात थोडे मलगडे तवळचे वाचपी आनी बरोवपी. ताचे उपरांत फादर अलेक्झांडर सोज राखणेचो संपादक आसतना ताका एक विशेष गौरव दिवंक फावो. कित्याक म्हळ्यार राखणो धार्मीक आशिल्लें पत्र साहित्यीक जावन कन्वर्ट केल्लें ताणें म्हणटात सुरवेर. सो ताणें बीजेपीक प्रोत्साह दिवन ताची ती काणी इल्लीशी रिवायज करून देवाच्या कृपेन राखणोंत घाली. आनी ताच्या ताचे उपरांतल्यो शिंकळ कंटिन्युअस थोड्यो श्रीवंताच्या सळका मुखांतर आनी हेर राखण्या मुखांतर प्रकट जाल्ल्यो. आनी थंयसर फादर मार्क वाल्डर उपरांत आयलो संपादक, ताणें तें साहित्याचें मिसांव बरबस्त मापान केल्लें आनी ताणें बीजेपीक मस्त आदार दिल्लो. आनी सांगाता आनी एक मनीस म्हळ्यार सिरिवंत
श्रीवंत राखण प्रकाशन सुरुवात जावंक कारण म्हणून पोर म्हाका दोतोर विल्ले डिसिल्वान सांगलें आनी तें वय पयली कृती ताचीच तातूंत प्रकट जाल्या आनी ताच्या उपरांत ताणें सडक प्रकाशन सुरवात केल्लें आनी ताच्या त्या वेळी ताणें विजयपीन आनी श्रीवंतान म्हणून जायते बूक काडल्यात मस्त तांचें कॉन्ट्रिब्युशन एकदम ग्रेट आसा इतलें सांगून देवाच्या कृपेन चिंकलेच्या कृतयांचेर आयचें म्हजें उलोवप हांगासर संपयता तुमकां हें प्रयत्न पसंद जालें म्हूण हांव खात्यता दया करून लायक करा आमचें चॅनल सबस्क्रायब करा आनी ही व्हिडिओ यूट्यूब लिंक मात्र हेरांक धाडा तशेंच तुमकां कितें भोगलें त्या विशीं तुमी आमकां सकयल कमेंट घालून प्रोत्साह दिवेत मोबायल वीक्षकांनो हेर गजाली मुखल्या अवसरान सांगता तवळ पर्यंत नमस्कार देव बरें करूं